In the 23rd edition of Lokutsav, you have performed your performance Mando. What do you like to say? It's a pleasure to be performing here for the 23rd edition of Lokutsav. जायतीं वर्सां जालीं लोकोत्सव चालू जाल्यार आनीक पयलीं साकून आमी आमचो पंगड केपेंची किर्ना ह्या मांडो उत्सव लोकोत्सवांत पार्टिसिपेट जातात. आनीक फाटलीं कांय वर्सां पॅन्डेमिकाक लागून बंद आशिल्लो. परत लोकोत्सव चालू जावन हांगासर आमकां संदी मेळ्ळी मांडो प्रेजेंट करपाक, कित्याक मांडो म्हणल्यार आमची अस्मिताय. आनीक मांडो एक भोव मोलादीक कांतार. मांड्यांतल्यान म्हाका तरी दिसता मांड्यांतल्यान हांव वयर सरलां. जरी हांव पॉप रॉक कांतारां करपी म्हज्या कॉलेज टायमार जायतीं कॉम्पोजिशनां हांव करतालो. म्हजी मॅसेज युथाक चड करून युथाक हांव सांगूंक सोदता. हाय बीन इनटू ऑल कायंड्स ऑफ म्युजीक. हाय बीन सिंगींग रॉक, हाय बीन सिंगींग पॉप. हांवें जे मांड्याचें जे मांड्याचो जो म्हाका मोग आसलेलो पयलीं तो हांवें आयज पासून वचच दवरला. आनी लोकोत्सव इज वन ऑपॉर्च्युनिटी फॉर अस टू कम टुगेदर एंड प्रेजेंट द मांडो. भोव करून दाखोवंक आमच्या युथाक की सी इवन एट दीस एज वी आर परफॉर्मिंग द मांडो. यू शूड कम फॉर. आय सी लॉट ऑफ एन्थुजियाजम इन द यंगस्टर्स. मांडो उत्सवान जरी पडले जाल्यार जायतीं यंगस्टर्स भुरगीं मुखार सरतात आनीक मांड्यान पार्टिसिपेट जातात. तर लोकोत्सव एक संदी मांडो प्रेजेंट करूंक आनी आमकां जरा आमी खुशाल जाता. जरी तर हातूंतल्यान तितलें कांयच ना, बट इट इज जस्ट वी कम फॉरवर्ड फॉर द लव ऑफ मांडो, वी गेट टुगेदर एंड प्रेजेंट द मांडो. सो माय मेसेज टू द यंगस्टर्स, don't give up our culture. There are a lot of things that is, as I have told you, I have been into all kinds of singing, but this has been my passion. Mando has been my passion. Of course, yes, we have not been participating in the Mando festivals. Last time I remember it was in 2004. That was our last performance, the competition. So competition जरी आमी ना, पण मांडो आमी आमच्या काळजांनी रुगलोलो आसात आनी परफॉर्म करीत आसात. संवसारभर तो हांवें व्हेला. युनायटेड नेशन्स पीस किपींग फोर्सीस लुबा माउंटेन्स सुदान हांगा आसात. तांचे मुखार पासून आमी तो व्हेलो. आनीक हें भोव मोगाचें आमचें गोंयचें कांतार तांचे मुखार पासून हांवें सादर केलां. आनी लोकोत्सव म्हाका जाल्यार आयज खुशी भोगली परफॉर्म करून लोकोत्सवांत आमचो मांडो. मांडो एक ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ आर्ट गोंयचो जावन आनी खुबशे वेळा लोकोत्सवाच्या प्लॅटफॉर्मार तुमी परफॉर्मूय केल्ले. तुमची जर्नी कशी आसली लोकोत्सवान? लोकोत्सवान लोकोत्सव जेन्ना सुरू जालो तेन्ना आमचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान भरपूर फोकस घेवन ह्या लोकोत्सवाचें कल्चर जें आसा तें वयर काडलें. वेस्टर्न कल्चरल सेंटर उदयपूर हांकां मेळून तांणी ही जर्नी मुखार व्हेली. जायतो फोकस घेवन ते हांगासर ह्या लोकोत्सव घडोवन हाडटात. आनीक तांणी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट पयलीं साकून तांणी आमकां ही संदी दिली आनी आयज पासून तें चालू आसा. सो इट्स बीन अ ब्युटिफूल जर्नी फॉर मी, especially through the Department of Art and Culture in association with the Western Cultural Center and now I think the Sangeet Natak Academy. We all come together and they do it along with in collaboration with Kala Academy also. So it's been a wonderful journey for me performing for the Lokutsav and not just the Mando. I mean, जायती परफॉर्मन्सां केल्यात हांगासर. देखणी आमचे डान्सर्स आसात देखणी परफॉर्म केल्या. कितलेच फावटी कुणबी नाच परफॉर्म केला. कितलेच फावटी मांडो आमी परफॉर्म करीत आयल्यात. सो खुबशे आर्टिस्ट येता हितून आर्टिस्टीक फॉर्मान आनी मोदीत ते सोडून वयता. सो त्या बद्दल तुमी कशें पळयता आनी तुमचे विचार कितें आसा तेजेर? पळय आमी हांव ह्या हितून आसा आमचें ट्रेडिशन जें आसा तें राखून दवरपाचें तो म्हजो हेतू जावन आसा. गोडेक जायते फावटी आमचे यंगस्टर्स भितर सरतात हितून आमचे डिफरंट फोक आर्ट फॉर्म्सांत परफॉर्म करपाक. तांकां कडेन तितली संदी मेळना. संदी म्हणजे हांव म्हणूंक सोदता आतां मांडो एक उत्सवच घडोवन हाडटा जाल्यार ताका लॉट ऑफ कॉस्ट्यूम गोज इन टू इट. ते कॉस्ट्यूम जर करतलो जाल्यार ताका जायते पयशे पडटा. ओके गोडे तांकां डिफिकल्टीज आसतल्यो. मांडो फेस्टिवल जाता आतां तरी कशें म्हाका चलता ती खबर ना, पूण पयशांचो जायतो हातूंत हें येता. एट द एंड ऑफ द डे वी डोंट गेट एनीथींग आउट ऑफ इट. बट आय एम डुईंग फॉर माय पर्सनल सॅटिस्फॅक्शन. पयशे म्हणून म्हजे बोर्सांतले पयशे म्हणून आमी जी भुरगीं आसात ती दे आर रेडी टू डू एनीथींग फॉर किपींग अलायव द रीच कल्चरल हेरिटेज ऑफ गोवा. जशें पळय मिसाल ना गोडे ती सोडून घेतात
थोडी तांचे कडेन डिफरंट इंट्रस्ट आसतले आनी कित्याक ती लागून सोडून घेता आसतले बट होय एक मुद्दो आसतलो की तांकां कडेन जायतो फावो तो फिनान्शियल बेनिफिट्स तांकां जर ते उत्तेजन दिवपाक जर तर आसा आमच्या गव्हर्मेंटान बी असो मुखार सल्लो दिवपाक जाल्यार like there's nothing like it. I think youngsters will come forward, more and more youngsters will come forward to take this forward, carry this rich cultural heritage of our land. मांडो फॉर्म ऑफ आर्ट जो आहा ताका तुमी खुबशे कनेक्टेड आहा सो तुमची जर्नी कशी स्टार्ट जाली आनी कितें एक्सपिरियन्स जावन मांडो उत्सवान हांव केपेंचे किर्ण पोंगूड आसलो तो फेलिक्स पिंटो आमचो केपेंचो हो हाडटालो मांडो उत्सवान आनी थ्रू ही माय जर्नी स्टार्टेड वीथ हिम. So he started bringing the आमचो केपेंचो ग्रूप मांडो उत्सवान तेन्ना हांव धाकटो आसलो तर मेन सिंगींग हांव करतालो जायतो लोक म्हाका म्हजो आवाज तांकां आवडटालो आनीक तातूंतल्यान हांवें कॉमर्स केलें आनी मागीर इन समर 1995-96 आय टूक ओवर एज द लिडर ऑफ द ग्रूप. फेलिक्स पिंटोन जायतो वावर केलो ग्रूप वयर हाडपाक आनी तो आमी मागीर फुडें व्हेलो आनी कांयच आमी ह्या पावण्यार पावल्यात जायत्या संवसाराच्या चारय कोनशांनी आमी मांडो प्रेजेंट केला. आयज आमी जो मांडो प्रेजेंट केल्लो तो काळीज पीस धामाचो मांडो तातूंत हांवें जायते भाशेची हें घातल्यात आमची केपेंची खबर उलयल्या तातूंत खबरो करतना. ओके सो इट्स बीन अ वंडरफूल जर्नी फॉर मी. इट स्टार्टेड वीथ द मांडो फेस्टिवल. ओके आनी हांवें तो संवसारभर व्हरला मांडो. जायते जाणां आतां मांडो करतात. इट रियली लुक्स वंडरफूल. इट गिव्स मी सॅटिस्फॅक्शन वेन आय हियर यंगस्टर्स सिंगींग मांडो. When I see it has been taken global, I mean globally by different people. Okay, हांवें गेला पूण जायतो लोक मांडो वयर करपाक तजवीज करतात. दॅट्स वंडरफूल. मॅडम लोक उत्सवान आयज तुमी परफॉर्म केल्ल्या मांडो कितें सांगचें दिसता आनी हाव युअर एक्सपिरियन्स बीन. आमी 2 वर्सांक येतात लोक उत्सवान भाग घेवपाक. आमचो लिडर मिस्टर एल्विस कॉयस अंडर हीज लिडरशीप वी हॅव बीन परफॉर्मिंग आनी जेन्ना आमी येतात हांगा तेन्ना आमी खूब उमेदीन येतात. आमचे पर्सनल बेनिफिट्सा खातीर येनात पूण आमी एक तो मांडो एन्जॉय करतात. तशेंच हांगा जे दुसऱ्या राज्यांतले लोक येतात ते आपले लोकनृत्य घेवन येतात तेंय पळोवंक आमकां मेळटा आनी आमचो मांडो जो आमी दाखयतात लोकांक ते आमी पळयलां की खुबशे लोकांक खूब ताचो आनंद घेतला आनी बरी तांकां आवडलाय बी. आनी अशेंच आमी जाले 3 डिकेड्स तरी आमी अशें मांडो घेवन लोक उत्सवान येतात आमच्या. तितून देखणी आसताली केन्ना फुगडी आसतली जशें आमच्या लिडरान सांगलां पूण ह्या खेपेक फक्त आमी मांडो परफॉर्म केला आनी खूब खूब धादोसकाय भोगता आमकां हें सगळें परफॉर्म. थँक्यू. मॅडम तुमी आयज मांडोन परफॉर्म केल्ल्या सो तुमकां कितें सांगचें दिसता मांडोचेर. First of all, I want to say that I feel proud to be a part of this culture. Hanga own different types of culture district pota and to showcase your culture, Goan culture, it feels so proud and this is a platform to do that. We've been with Elvis for so many years. Before that there were so many other artists who have died. They are not here with us today. They've also been a part of promoting this. So basically it's for me, it's something to be proud of, to show Goa's culture, and it's like a message to the youth that you should always keep it alive. Keep your culture alive. Ma'am, how your journey started in Mando and how you got into it? We came through the other group members. Like we are from Kepe, so Elvis is from Kepe. I'm also from Kepe. So we come through the other group members, through Elvis, through the church, through the choirs. So we've been together here, and it's been there for so many years. What do you like most about Mando? Like it has different variations. Any specific of your choice? I like all of it. Thank you so much, ma'am. जस्ट मॅसेज करून एकूच सांगूंक सोदता की तुमी जरी तर तुमकां मांड्याचो मोग आसा आनी आमच्या गोंयच्या कल्चराचो मोग आसा यंगस्टर्सांनी फुडें सरचें तें तुमीच फुडें व्हरपाचें. आमचो टायम आतां जालो तुमीच फुडें व्हरपाचें. पयशांक लागून अशें तुमी करूंक सोदी नाका कित्याक यू वील नेवर बी सॅटिस्फायड इफ यू थिंक अबाउट द मनी आस्पेक्ट ऑफ इट. ओके मनी लीव जस्ट लीव इट असाइड. इफ वी वर टू थिंक अबाउट मनी पार्ट ऑफ इट वी वूड नॉट बी परफॉर्मिंग इट. If if I put forth to you what are the things that benefits that we get out of this, it's just nothing. It is personal satisfaction. So तुम्ही पैशांचें तोंड पडवू नाका. Youngsters एक message, love this art form. There are different folk art forms of Goa. मांडो एक ब्युटिफूल मोगाचें कांतार तुम्ही राखून दवरतले. पैशांचें तोंड पडू नाका. Just enjoy it
Whenever you get an opportunity, whenever you get a chance, come forward, show your talent, show to the world that Mando is something to be liked by people all over the world. Just like what Fado is to Portugal, Samba is to Brazil, Mando is to Goa. Thank you, sir. Thank you.